नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेंत आचारसंहितेच्या कारवाये खातीर वेंचणूक आयोगान केल्यात खर उपाय येवजण्यो. गोवा आध्यात्मीक महोत्सव मिरामार दर्यादेगेर व्हडा भक्तीभावान जालो. डीएड अभ्यासक्रमा खातीर प्रवेश अर्ज आनी म्हायती पुस्तिका 26 मार्च ते 23 एप्रील म्हणसर जातली उपलब्ध. आकाशवाणीची द्विभाषीक लायव्ह फोन इन कार्यावळ पब्लीक स्पीक आयज रातच्या 9:30 वरांचेर. आतां पुराय खबरो. लोकसभा वेंचणुकेंत उत्तर गोवा मतदारसंघात आचारसंहितेच्या कारवाये खातीर वेंचणूक आयोगान खर उपाय येवजण्यो केल्या. कागाळीची नोंद करून कारवाय करपा खातीर 23 घोळट्या पंगडाची वेवस्था केल्या. तशेंच 16 गस्ती पंगड, 12 व्हिडिओ व्हिविंग पंगड आनी 20 व्हिडिओ गस्ती पंगडाची वेवस्था केल्या. सगळ्या मतदारांनी मतदानात वांटो घेवचो अशें आवाहन उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी स्नेहा गिते हांणी केलां. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी स्नेहा गिते हांणी पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. वेंचणूक कार्यावळीची म्हायती दितना तांणी वेवस्थेची म्हायती दिली. संवेदनशील बूथ सोदून काडपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान नियंत्रण कक्षाची सुद्दां स्थापना केल्या. उत्तर गोंयांत 5,77,977 मतदार आसात. दादले मतदार 2,80,260 आसात जाल्यार महिला मतदार 2,97,714 आसात. उत्तर गोंय मतदारसंघात 20 विधानसभा मतदारसंघ आसात. पुराय उत्तर गोंयांत 663 मतदान केंद्रां आसात. सगळ्या मतदान केंद्रांचेर शेड, पिवपा खातीर उदक, स्वच्छता घर, रॅम्प, व्हीलचेअर तशेंच हेल्प डेस्काची वेवस्था आसतली. इतिहासीक मंदिरांचे पुनर्निर्माण जावचें आनी गोंयचो इतिहास दरेका लोकांमेरेन पावचो म्हूण गोंयचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सदांच वावुरतात. अशा तरेन शासनान गोंयच्या विकृतीचो नाश करून आध्यात्मीक गोंयचें सपन साकार करचें अशें आध्यात्मीक गुरू पद्मश्री ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामी हांणी केलां. सद्गुरू फावंडेशन तशेंच श्री दत्त पद्मनाभ पीठ हांचे जोड पालवान ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामींच्या संकल्पने वरवीं गोवा आध्यात्मीक महोत्सव मांडवी देगेर परशुराम स्मारका कडेन साकार जालो. गोंयांत योग सेतू, ज्ञान सेतू, कृषी सेतू आनी अटल सेतू अशे 4 सेतू निर्माण जाले उपरांत संत महंतांच्या पावन पदस्पर्शान आयज खऱ्या अर्थान योग सेतूचें उक्तावण जालें अशें वेळार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत उलयले. असलो आध्यात्मीक महोत्सव दर वर्सा जावचो आनी सगळ्या गोंयकारांक एकत्रीतपणान दर्याची महाआरती करपाची सुसंद प्राप्त जावची देखून सरकारा वतीन पुराय सहकार्य करतले अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार तपोभुमीच्या वेद विदुशी बायलां पुरोहिता वरवीं विश्वशांती यत्न जालो. उपरांत प्रार्थना, अभंगाचो गजर, गोंयच्या 100 परस चड पखवाज वादक, गायक हांच्या सामुहीक सादरीकरणान गजबजून गेलो. म्हापश्या शाराच्या उदरगती खातीर शार नियोजन मसुदो तयार केला. ह्या मसुद्याक 60 दिसां भितर लोकांनी आपल्यो हरकती वा सुचोवण्यो धाडच्यो अशें उत्तर गोंय शार नियोजन आनी उदरगत प्राधिकरणान कळीत केलां. 15 मार्चाच्या बसकेंत म्हापसा नगरपालिका मंडळान ह्या येवजणेक मान्यताय दिल्या. येवजणेचो मसुदो पालिकेच्या कार्यालयांत तशेंच वेर्ला काणका पंचायतींत लोकांक उपलब्ध आसा अशें म्हापसा पालिकेन कळीत केलां. रायबंद्रा हांगा मलनिसरण नेटवर्क प्रकल्पाक थोडो कळाव जाल्ल्यान राजधानींतली स्मार्ट सिटीच्या कामाकूय कळाव जाता आनी 31 मे म्हणसर कामां पुराय करप आव्हानात्मक थारता. तरी कामगार व्हड्या प्रमाणांत वाडिल्ल्यान ते पुराय करपाचो यत्न आसतलो अशें पणजी स्मार्ट सिटी डेव्हलपमेंट लिमिटेडाचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी संजीत रॉड्रिग्स हांणी विश्वास उक्तायला. वेळापत्रका प्रमाण पुराय करपाचे आदेश मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या आनी कामाक गती दिवपाक अतिरिक्त कामगार वाडयल्यात अशें तांणी सांगलें. चर खंडाना, भरती ओहोटीच्या पातळीक येरादारी हांची आडमेळ काम पुराय करतना जातात. धुळीचें प्रदूशण उदका फवारो मारून येरादारी सुरळीत करपाक जंक्शनाचेर अतिरिक्त पुलीस कर्मचारी दवरून परिस्थिती बऱ्या तरेन पुलिसांनी सांबाळ्ळ्या अशें मुखार संजीत रॉड्रिग्स हांणी सांगलें. सत्तरी तालुक्यांतले प्रगतीशील शेतकार अशोक जोशी हांणी मुट्टो आनी काजू बी वेगवेगळी करपी नवें यंत्र तयार केलां. हें काम आदीं हातान करचें पडटालें तें आतां यंत्रा वरवीं करपाची शक्यताय वाडल्या अशें जोशी हांणी सांगलें. वाळपय नगरगांव वाठारांत 2 वर्सां आदीं जाल्ल्या शेतकी महोत्सवांत ही आयिल्ली कल्पना प्रत्यक्षांत आयल्या म्हूण तांणी खोस उक्तायली. राज्यांतल्या काजू शेतकारांक मुट्टो पुंजावन कोळंबेर हाडून काजू वेगळपाक बरोच वेळ लागतालो. तो वेळ आनी त्रास आतां उणो जातलो अशें जोशी हांणी सांगलें. एका वरा भितर 500 किलो काजूंचेर ही प्रक्रिया जाव येता. आतां हें यंत्र तयार करूंक 80,000 रुपया खर्च येता पूण मागणी वाडत जाल्यार हो खर्च उणो जातलो अशी माहिती तांणी दिली. 2 वर्सांच्या मुळावे शिक्षण पदविका म्हळ्यार डीएड अभ्यासक्रम प्रवेशा खातीर अर्ज आनी म्हायती पुस्तिका 26 मार्च ते 23 एप्रील मेरेन शिक्षण आनी प्रशिक्षण जिल्लो संस्था परवरी हांगा कामाच्या वेळेर विकपाक उपलब्ध आसतली. पुराय भरिल्लो अर्ज स्विकारपाची निमाणी तारीख 26 एप्रील आसा. सरासरी 50% गुणां सयत 12वी परीक्षा पास जाल्ले उमेदवार अभ्यासक्रम प्रवेशा खातीर अर्ज करपाक पात्र आसात. एप्रील मे 2024 12वीच्या परीक्षेक बसपी उमेदवारूय अभ्यासक्रमा खातीर अर्ज करपाक शकतात. प्रवेश प्रक्रिया, प्रवेशाची तारीख, मुलाखत आनी हेर म्हायती पुस्तिकेत दिल्ली आसा. ह्या म्हायती पुस्तिकेची किंमत 250 रुपया आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयांत वेंचणूक नियंत्रण कक्ष सुरू केला. वेंचणूक नियंत्रण कक्ष 24 वरां कार्यरत आसतलो. वेंचणुके संबंदीत कसली कागाळ आसल्यार
225383 वा 9699793464 संपर्क करचो. तशेंच 1950 हो टोल फ्री नंबर कार्यरत आसतलो. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी आनी जिल्लो निर्वाचन अधिकाऱ्याच्या कार्यालयान उत्तर गोंय लोकसभा वेंचणुके खातीर सगळ्यो वेगवेगळ्यो वस्तू, सामान आनी सेवां खातीर दरपत्रक निश्चित केलां. वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांकडेन सल्लामसलत करून अधिसूचित केले दरपत्रक लोकांच्या म्हायती खातीर www.northgoa.gov.in ह्या वेबसायटीचेर उपलब्ध आसा. गोंयचे आदले मुखेलमंत्री आनी केंद्रीय संरक्षण मंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांची जयंती काल जाली. मिरामार हांगा तांच्या समाधी थळाचेर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी फुलांची आर्गां ओंपलीं. गोंयच्या पुराय विकासाचें तांचें सपन पुराय करपाक गोंय सरकार बांदील आसा अशे वेळार मुखेलमंत्री उलयले. पर्रीकार हे गोंयच्या विकासा खातीर सातत्यान वावुरले. देशाचे संरक्षण मंत्री म्हणून तांचें योगदान व्हड आसा. तांचें सपन गोंय सरकार निश्चितूच पुराय करतलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें. भाजपाच्या हेर फुडाऱ्यांनी, पदाधिकाऱ्यांनी आनी कार्यकर्त्यांनी पर्रीकार हांच्या समाधी थळार आदरांजली ओंपली. आकाशवाणीची द्विभाशीक लायव्ह फोन इन कार्यावळ पब्लीक स्पिकात गव्हर्मेंट ई मार्केट प्लेसात सामील जावन वेपार आनी वेवसाय वाडोवपाची संदी ह्या विशयाचेर अभ्यासपूर्ण चर्चा जातली. ह्या चर्चेत गव्हर्मेंट ई मार्केट प्लेसाचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी प्रशांत कुमार सिंग सहभागी जातले. कार्यावळी वेळार आयकुप्यांक आमच्या मानेस्तांक जेम पोर्टलाचें म्हत्व आनी ताका लागून तांचो वेवसाय वाडोवपाक कसो मदत जावंक शकता हाचे प्रस्न विचारपाची संद मेळटली. वांटो घेवपा खातीर 011-234-21050 आनी 011-233-14444 ह्या दूरध्वनी क्रमांकाचेर संपर्क सादचो. हे शिवाय आयकुपी आपले प्रस्न व्हॉट्सॅपा वरवीं 9289094044 ह्या क्रमांकाचेर धाडूंक शकतात. आकाशवाणी गोल्ड चॅनल आनी अतिरिक्त वाहिनींचेर ही कार्यावळ रातचे 9:30 आयकुपाक मेळटली. ते भायर आकाशवाणीचे संकेतथळ newsonair.gov.in आनी आकाशवाणीचे युट्यूब चॅनल न्यूज ऑन एअर ऑफिशियल ह्या दोन्ही माध्यमां वरवीं ह्या कार्यावळींत वांटेकार जावपाक शकतात. नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी NTA पयलीं जाहीर केल्या प्रमाण 15 ते 31 मे मेरेन CUET UG आयोजीत करतले. ह्या काळात 20 आनी 25 मे ह्या भौशीक वेंचणुकेच्या तारखां कडेन 2 तारखो आड येतात. अर्ज करपाची निमणी तारीख 26 मार्चा उपरांत UET UG खातीर नोंदणी केल्ल्या विद्यार्थ्यांची संख्या आनी तांचें भौगोलीक वितरण कळटलें अशें अध्यक्ष M जगदीश कुमार हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. ह्या आंकडेवारीचेर आनी वेंचणुकेच्या तारखेचेर आदारीत NTA 15 ते 31 मे ह्या काळात CUET UG खातीर तारीखपत्रक जाहीर करतले अशें तांणी मुखार सांगलां. गोवा कला अकादमी आनी महाराष्ट्र राज्य नाट्य सर्तींत अव्वल क्रमांक पटकायल्ल्या खातीर मांगिरीश यूथ क्लब निर्मीत फादर ह्या नाटकांतल्या कलाकारांक आनी तंत्रज्ञांचो प्रिय प्रगती मंचा वतीन कला संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांचे हस्तुकीं भोवमान केलो. ह्या वेळार मांगिरीश यूथ क्लबाचे अध्यक्ष आनी जिल्लो पंचायत सदस्य दामोदर नाईक, विलींग सरपंच हर्षा गावडे आनी प्रिय प्रगती मंचाचे अध्यक्ष युगांकर नाईक आशिल्ले. गोंयचो कलाकार जगात खंय गेलो तर चमकता. ते आपल्या कलाकुशळटायेच्या बळग्यार आनी ही नाट्य परंपरा अबाधीत दवरपाक आयची युवा पिळगी मुखार सरता ते पळोवन समाधान दिसता अशे वेळार मंत्री गोविंद गावडे उलयले. म्हैसुरात जाल्ल्या क्लॅश ऑफ टायटन्स ह्या ऑटोक्रॉस सर्तींत गोंयचो रेसिंग ड्रायव्हर वैभव मराठे हाणें 1400 cc गटांत जैत जोडले. FMSCI हांची मान्यताय आशिल्ली सर्त वामसी मेर्ला हांचे वतीन जाली. फोंडेच्या वैभव मराठेन 2019 आनी 2020 वर्सा राष्ट्रीय कार रेसिंग सर्तींत INRC 4 गटांत विजेतेपद मेळयिल्लें. 2 दशकां तो ऑटोक्रॉस आनी रॅली सर्तींत वांटो घेता. आतां तो 2024 आनी 2025 वर्सा आंतरराष्ट्रीय पांवड्यार ऑटोक्रॉस सर्तींत वांटो घेवपाची तयारी करता. मजगतीं गोवा तलवारबाजी संघटने वतीन घेतिल्ल्या राज्य पांवड्यावेल्या सर्तींत दादल्या गटांत कुशल दास, दिनेश कामी, वीरप्रताप शर्मा हांणी तर बायलांच्या गटांत अदिती निर्मले, तमन्ना वरळीकर, सई शिरोडकर हांणी जैत जोडलें. 14 वर्सां सकयल्या गटांत चलयांत नित्या खन्ना आनी अद्विका पावळेकर हांकां अनुक्रमे भांगरा आनी रुप्या पदक, तर चल्यांच्या पंगडांत निनाद कोटनीस भांगरा पदक, पार्थ मांद्रेकार रुप्या पदक आनी ब्लाजियो फुर्तादो आनी क्रिश गांवकार हांकां कांच्या पदकां मेळ्ळीं. पणजे बाजारात फाटल्या कांय दिसां सावन मिरसांगेचे दर वाडत आसा. आयतारा दरान शतक पार केलें. ढब्बू मिरसांगेचो दर 80 रुपया प्रति किलो आशिल्लो तो 100 रुपया जाला. मजगतीं लसणाचे दर व्हड्या प्रमाणात देंवले आनी 200 रुपया प्रति किलो जाल्यात. फाटल्या सप्तकांत कांदो, बटाट आनी टोमॅटोचे दर देंविल्ले आनी 30 रुपया प्रति किलो आशिल्ले. पूण आयतारा कांदो 5 रुपया किलो वाडलो. देशांत कांद्याची निर्यात बंदी लागू जाल्ल्या सावन कांद्याचे दर देंवल्यात. तशेंच बटाट आनी टोमॅटोचो परत दर 10 रुपयांनी वाडला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेंत आचारसंहितेच्या कारवाये खातीर वेंचणूक आयोगान केल्यात खर उपाय. गोवा अध्यात्मीक महोत्सव मिरामार दर्यादेगेर व्हडा भक्तीभावान जालो. D.Ed अभ्यासक्रमा खातीर प्रवेश अर्ज आनी म्हायती पुस्तिका 26 मार्च ते 23 एप्रील म्हणसर जातली उपलब्ध.
आकाशवाणीची द्विभाषीक लायव्ह फोन इन कार्यावळ पब्लीक स्पीक आयज रातच्या 9:30 वरांचेर. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.